मुखार उबो रावच्याक आमचे मोदल्या फावो कोणाक देवा मुखार उबो रावच्याक आमचे मोदल्या फावो कोणाक फावो नासता फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासता फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या ताचे उतर कानार पडत जाल्यार शिवो कोणू चुरत ताचे उतर कानार पडत जाल्यार शिवो कोणू चुरत कशें आमकां शिवी कोरच्याक आयज देव आमचो उलयतलो कशें आमकां शिवी कोरच्याक आयज देव आमचो उलयतलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाळा भाव भयणीनो, आमचे फिरगोजेन दोर्म प्रांतान आनी आख्खे पोवीस सोबेन देवाचो वावर नेटान वेता. आमच्या बावतिजमा उद्देशी आमी पोवीस सोबेची वांगडी म्हणटोच आमकां देव आयज आमच्या मागण्यांचो आनी आर्थीक आदार दिवंक आपयता. भाग्योत पावलो म्हणटा, जो कोण हास्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. तो उदार मोनान देवाच्या वावराक आदार दिवंक हे मिसाचे भेटेंत आमकां कृपा मागुया. आनी म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो, ही चिंतनां आमच्या मनान धरून आमच्या जिविताचेर आमी एक धांवती नदर मारुया. बावतिजमा वरवीं आमकां सगल्यांक ह्या देवाच्या पोरगोटणेंत वांटो आसा. देवाच्या वावरांत आमी सहकारी जाता. पूण घडये जायते पावटी म्हजे असोगतायेक लागून देवाच्या वावरांत देवाचे वावर पोरगोटपाचे वावरांत आमी चुकल्या. आमी सहकारी जावंक चुकल्या. हे वेळार हें सगलें मनान धरून तेच बापा लागीं खालतीकायेन आमच्या पातकांची आमी बोगसणी मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पुर्विदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बायग्यो सदांच सांकवार मारी सगळ्यांक दोतांक आनी वखदांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदार देव आमची काकलूत करूं, आमचीं पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमीन. Sumia kakut kore, sumia kakut kore, Krista kakut kore, Krista kakut kore, sumia kakut kore, sumia kakut. प्रार्थुया. ह्या मिसाचे बलिदानांत आमी खिरीतपणी मागुया. बोमोट वांगड्यांक बरी भलायकी. तशेंच आमचे काळज मनांत जायती मागणी आसात. ह्या वेळार बाबार्थान आनी विस्वासान बापाच्या हातांत आमी उबारुया. सर्वेस्परा देवा,
बो बागिवोंत हांकवार माईक आमी आज भोगतीन वोन दिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विणोनीन दिसान दीस ओदीक कुरपेन बोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आत्मो मेळ्ळा त्या मनशा कडेन हांव उलयतां तशें तुमचे लागीं म्हज्यान उलोवंक जावंक ना. पूण संवसारी मनशा लागीं कशें क्रिस्ता सोबें तुमी आजून बुरगुल्लीं जाल्ल्या पोरी तुमचे कडेन हांव उलयतां. दूद हांवें तुमकां पिवंक दिलां, निबोर जेवण दिवंक ना. कित्याक तसलें जेवण जेवंक तुमच्यान तेन्ना नजो आसली आनी आजुनूय नजो. कित्याक आजून तुमी संवसारी मनशां कशीं जियेतात. तुमचे मोदें नाटकाय आनी झगडीं वसतात. म्हणटोच तुमी ह्या संवसाराचे नेमा पोरमणे जिवन ह्या संवसाराची मनशां कशीं चलनात. कित्याक जेन्ना तुमचे मदलो एकलो म्हणटा हांव पावलूचो आनी दुसरो म्हणटा हांव आपोलोचो, तेन्ना ही तुमची चाल संवसारी मनशाची की ना? शेकी मेळून आपोलो कोण आनी पावलू कोण? तुमकां बावाट दिला ते सेवक आमी. सोम्याच्या देण्या पोरमणे जोण एकलो सेवक जाला. हांवें बी रोयलें, आपोलोन तें शिंपलें, पूण देवान तें वाडयलें. तो रोयता वो शिंपता तो म्हत्वाचो न्हय, पूण वाडयता तो म्हत्वाचो. आनी हो म्हणल्यार देव. रोयता तें आनी शिंपता तें मनशां मदें कांय अंतर ना. जोण एकल्यान काम केलां ते पोरमणे देव ताका मजुरी दितलो. खरेंच आमी देवाचे सहकारी. तुमी देवाचें शेत आनी देवाची इमारत. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती कोरेंच बागी. आनी एकदां म्हणुया, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती कोरेंच बागी. सोरेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखतात ती पोरसां बागी. असले पोरचेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या. स्वर्गांतावन सोरेस्पोर नदर घालता. सगळे मनशाकुल ताच्या मोर्यांत आसा. जबाब, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती कोरेंच बागी. प्रितुमेर जियेतात तितल्यांचेरूय आपल्या तिकानांत तावन तो दिश्ट घालता. तांची सगल्यांची काळजां आकारता आनी सगल्यो ताच्यो कोरण्यो बरो वळखता तो तोच. जबाब, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती कोरेंच बागी. आमचो आत्मो सोरेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचे सवें काळजांक संतोश भोगता. ताच्या पवित्र नांवांचेर आमी पातयेवन रावता. जबाब,
जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती कोरेंच बागी. उद्गार. Sorves por axoi, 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 soy, soy. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक ताणें म्हाका धाडला. Sorves por axoi, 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 soy, soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. देवस्थानांतलो काडून जेजू सिमावाच्या घोरा गेलो. शिमावाची सासू मोठ्या जोरान आसली आनी ताणी तिचे पासत ताका विनोती केली. तिचेर ओडो घालून ताणें जोराक हुकूम घालो आनी तिचो जोर पडलो आनी रोखडीच उठून ती ताचो परामोस करूंक लागली. दीस दारेर पडल्या उपरांत जिन्सां बासाचे बोडलीकारांक ताचे सोरशीं हाडलीं आनी एक एकल्याचेर हात दवरून ताणें तांकां बोरीं केलीं. जायत्या जाणां वेले तेंवचारूय काडले आनी ते बोब मारून म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. आनी आपूण देवान मागलोलो म्हूण ते जाण आसले देखून ताणें तांकां बोबाट केली आनी उलोवंक दिलें ना. उजवाडटोच भायर सरून तो एका एकसूर जाग्यार गेलो. लोक ताका सोदीत सोदीत तो आसलो थंय आयलो आनी आपणाक सोडून वचो नाका पूण राव म्हूण तीं पोरांततालीं. पूण ताणें तांकां म्हणलें, देवाच्या राजाचें शुभ वर्तमान हेरां गांवांनी हांवें परगटूंक जाय, तर ह्याच पासत म्हाका धाडला. आनी जुदयाच्या देवस्थानांनी तो भाशण करीत आसलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भणांदू, आमी पवित्र पुस्तक वाचतना आमकां जेजूच्या जल्माची खबर मेळटा. त्या उपरांत थोडें कितें जेजू 12 वर्सांचो जालो, देव मंदिरांत सांडलो ती खबर मेळटा. आनी त्या उपरांत जेजू पवित्र स्नान घेवन आपलो भौशीक वावर सुरू करता. आनी त्या उपरांत 30 वर्सांचे पिरायेर हो वावर सुरू केल्या उपरांत कश्टांक त्रासांक फुडो करून शेकी खुर्साचेर मरता. तें सगळें आमी शुभ वर्तमानांनी वाचता. पूण ह्या जेजूच्या भौशीक जिवितांत ह्या 3 वर्सांनी जेजून केलें कितें ह्या विचाराक आयचो शुभ वर्तमान आमकां जबाब दिता. 3 मुख्य उतरां थंयसर मेळटात. जेजू देवस्थानांत शिकयतालो. जेजू नोगरांनी बी वचून देवाच्या राज्याची खबर परगटतालो आनीक बोडलीकारांक पिडेस्तांक पेखुवणी दिवन बरो कोत्तालो. टिचींग, प्रिचींग एंड हिलींग ही 3 मुख्य कार्यां जेजूची. आनी ह्यो 3 भासांचो वावर करून देवस्थानांत शिकोवन नोगरांनी परगटणी करून आनी त्या उपरांत पिडेस्तांक बरीं करून जेजू कोत्तालो कितें? जेजू देवाचें राज स्थापतालो. देवाच्या राज्याची मुळां पाळां वो ताची बुन्याद थीर कोत्तालो. आनी हो वावर चालूच दवरच्याक जेजून आपल्या
आपोस्लांक विंचून काडलें म्हूण हेंय आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा. ह्या 12 जाणांक जेजून विंचलोले आनी तांच्या उपरांत संवसाराच्या कोणशांतले आनी मोदेकोतले देखून काडून आपणाक जाय आसले थंय सरले, आपणाक जाय आसले तसल्या मनशांक विंचून आयज पवित्र सभेचो वावर ह्या 21व्या शेंकड्यांत पावला. जेजून आमकां सांगलां, संवसार सोंपपर्यंत म्हजी पवित्र सभा अखंड खोडपाचेर आसतली आनी हो पवित्र सभेचो वावर वादोळ मोळा मदें देखून अस्कोत मनशां वरवीं तोच दोनी देव फुडें व्हरत आसा. जेजून 12 विंचले आनी उपरांत दुसऱ्यांक विंचले म्हूण आमी म्हणटा, पूण तातूंय मदें खिरीत विंचली आंकवार बारयेक. बाबा पुणांदो, ह्या दिसांनी आमी तिच्या जल्माचे परबेक तयार जाता. आयज 4थो दीस आनी आयचो विशय आमकां खिरीतपणी ह्या पवित्र सभेच्या वावरांत, देवाच्या वावरांत आमी सहकारी जावंक ह्या विशयाचेर आमी आमचें लक्ष घालता. आनी तातूंत मदें हांव म्हणटालो ते भाशेन मारयेक देवान विंचली, आंज बुडवो आयलो आनी सांगलें, देवाक तुजी गरज आसा आपल्या पुताक जल्माक हाडूंक. येदें व्हडलें आपोवणें मारयेक ताचो कितलो भाग समजलो कोण जाणो, पूण मारयेचो जबाब, ही आसा हांव देवाची चाकोरणी. हियर एम आय द हँडमेड ऑफ द लॉर्ड. आनी आमी हें तिचें चाकोरपण म्हणटात तें, देवाच्या वावरांत सहकारीपण म्हणटात तें वेगवेगळ्या भासांनी पळयता. मारिया आपल्या पुताच्या येण्या पासत आख्ख्या इस्रायलाक तयार कोत्तल्या जुआंव बातिस्ताच्या आवयक भेट्टा आनी भेटून तिचेशी रावता, तिची सेवा करता, चाकोरणी जाता, देवाच्या वावरांत सहकारीणी जाता. कित्याक एलिझाबेथीक जल्मोचो आसा तो आख्ख्या इस्रायला पासत तांकां तयार करच्याक सोडवंडाराच्या येन्यांक. ते उपरांत आमी पळयता कोण परी मारियाच जाता आपल्या पुता जेजूची पयली शीस, द फर्स्ट डिसायपल. आनीक ह्या त्या वेळार न्हय फकत घरांतूच तो वाडटाना, पूण जेजू आपल्या भौशीक वावराक हात घालता तेन्ना पळयात कोण परी ती जेजू सांगता काना आसा, देवाच्या राजाचो वावर सुरू जाता आनी मारिया आपल्या पुताक सांगता, पळय तांचे लागीं सोरोना. तितलेंच न्हय, उपरांत लेगून मारिया जेजूच्या कश्टांत, जेजूच्या एकसुरपणांत, जेजूक त्रास कश्ट फारिसेव करतात तेन्ना एक खरी आवय आनी देवाची चाकोर्ण कशी देवाच्या वावरांत मिसोड जालोली वस्तोरी आपल्या पुताक सांगात दिता. दुबावना जेजूच्या कश्टांच्या वेळार ती आसाच. एक खरी आवय आपल्या पुताक बुजवण दिवंक, म्हज्या पुता तूं फाटीं सरो नाका, संवसाराक सोडवण दिवंक जाय, वच फुडें, म्हजें चिंती नाका, संवसाराचें पळय, पातक्यांचें पळय. आनी त्या उपरांत जेजूच्या मरणा वेळार ताच्या कुर्साशी उबी रावन आनी मरणा उपरांत ह्या घुस्पलोल्या जेजूच्या शिसांक मायपणाची ऊब दिवंक, घोटाय दिवंक, बोरवांसो दिवंक, बुजवण दिवंक. आनी तातूंतल्यान जो जेजूचो वावर ह्या विंचून काडलेल्या मनशां वरवीं फुडें वचूंक जाय, त्या मनशांक एक आपूण डायनमो कसो तांकां फाटीं सरोना जावंक पूण फुडें वचूंक मारिया देवान विंचलोली देवाची ह्या वावराची सहकारिणी जाता. बाबा बुडांदो, आयचो विशय काडला आयच्या पयल्या वाचपांतलो.
आयचें पयलें वाचप सोंपतना हीं उतरां आमकां मेळ्ळ्यांत. तुमी देवाचें शेत, तुमी देवाची इमारत. यू आर द फील्ड ऑफ गॉड, यू आर द बिल्डींग ऑफ गॉड. आनी हें शेत जोरी तर बरी पीक दितलें, ही इमारत जोरी तर घोट उत्तली, एक दोग ते एक मनीस पावनांत. आनी ह्या पासत भाग्यवंत पावलू कोरिंथाच्या बापार्थ्यांक बरोवन सांगता, हांवें तुमकां दूद दिलें, चाबूंक पडटा तसलें जेवण दिलें ना. आनी हें दूद तुमकां दिलें, मोव वस्तू तुमकां दिल्यो, तुमकां तुमचें आपोवणें समजूंक. आनी ह्या पासत तुमचे मदें झगड नाकात, नाटकाय करून नाकात, पूण सांगातान वावरात. हांव पावलूचो, हांव आपोलोचो अशें म्हणू नाकात. तुमचे मदें फुटी घाली नाकात, पूण देवाच्या शेतांत तुमी सगळीं वावराडी, देवाच्या वावरांत तुमी सगळीं सहकारी म्हूण ओळखून घेयात. हो भाग्यवंत पावलूचो आमकां उलो. बाबा बुडांदू, आमी इंग्लीश भाशेन ही म्हणणी आयकुल्या, युनायटेड वी स्टँड, डिवायडेड वी फॉल. देवाचो वावर देखून फुडें वेतलो जाल्यार पयले सुवातेर सगळ्यांनी देवाच्या राज्याचो मोग करूंक जाय. देवाच्या राज्याचो म्हाका जरी तर हुस्को आसा, आमकां दर एकल्याक प्रत्येक मनशाक जरी तर हुस्को आसा, हांव उपरांत कितलेय कश्ट पडूं ह्या देवाच्या राज्या पासत हांव सोंसतलों, जे परी पावलून सोंसलें, दुसऱ्या भाग्यवंतांनी सोंसलें. हें मनान धरून देवाच्या राज्या पासत हांव वावुरतलों. दुसरे सुवातेर देवाच्या राज्याचो वावर करतलो मनीस, देवान गूण दिलोलो मनीस. आनी आमचे मदें कोणूच आसतना गूण नासलोलो. थोड्यांक घडये अदीक सुबेज आसात जायत, पूण 1, 2, 3 आसतलेच. आनी हे जरी तर हांवें म्हाकाच दवरले जाल्यार कितें बरें हांवें केलें. परतें जाल्यार तो निमाण्यांतलो निमाणो जावं, एक सान्न मारपाचो देखून जावं, घडये वाचपाचो जावं, घडये मुजग वाजोवपाचो जावं, घडये कितें बरोवपाचो जावं, दुसऱ्याक आयकोपाचो जावं, दुसरी बरी बुद्द दिवपाचो जावं, हे भाशेन कितलेच दिल्ले आसात. ते आमी जरी तर वापुरले, सगळीं आमी ह्या देवाच्या शेतांत, ह्या देवाच्या वावरांत मिसळ जावन देवाच्या राज्याचो वावर जो जेजून सुरू केल्लो तो आयज आमचे उदेशी येसवंत जातलो, फुडें वेतलो, वाडटलो, पीक जातलें, हें आमी विसरचें न्हय. आनी हाचे पासत सगळ्यांक सांगाता घेवन वावरूंक एकदमूच गरजेचें. आयज पवित्र सभा सहभागीदारपण हें उतर वापरता. म्हणजे सगळ्यांक सांगाता घेवन वावरप. तशें जाल्यार दुसऱ्याची टिका करप, दुसऱ्याक निराशी करप, दुसऱ्याक खाला उडोवप, हें आमकां उपकारना आनी सोबना. परतें जाल्यार पेल्यांत एक देखून बरो गूण आसा तो घेवन जी उज्याची कीट आसा तो उजो करूंक आमच्यांनी तो वापरूंक जाता म्हूण आमी सदांच ओळखून घेवया. भाग्यवंत पावलून सांगलां ते परी आमची भितरली नाटकाय, आपलेपण, गर्व, दुस्मानकायो हें आमकां काडून उडोवंक पडटलें. आनी तेन्नाच देवाचो वावर येसवंत जातलो. ही मिसाची भेट देखून तुमकां ह्या यंत्रां वरवीं मेळच्याक कितले जाण आमकां आदार करतात. एकलो घडये कॅमेरा सांबाळटा, एकलो घडये सावंड सांबाळटा, तिसरो घडये दुसरी वस्तू सांबाळटा. एकल्यान वाचप केलें, एकल्यान जबाब केलो, एकल्या आतां बाबार्थ्याची मागणी जातली. वेगवेगळ्या भासांनी हें
ही मिसाची भेटूच तुमकां मेळटा. सगल्यांचें आत बोट आसा, पूण शेवटाक मिसाची भेट आमकां मेळटा. आमचे फिरगोशेन कितली भासांचे जोमे आसात. एक जोमो दुसऱ्या जोम्याचेर झुजूंक तेनांत, पूण एक जोमो जावं तो देव संदेशकारांचो, जावं तो लेजावणाऱ्यांचो, जावं तो पॅरीश कावन्सिलाचो, जावं तो फाब्रिकाचो, कॉफ्रीचो, सेंट विन्संट द पॉलाचो, कपल्स फॉर क्रायस्ट, कॅरिझमॅटीक, सगळे जोमे एकूच शेबोटा पासत, त्याच देवाच्या राजा पासत. आमच्या तरणाट्यांचो जोमो आसा, वेगवेगळे शेवट एकूच, कार्यां वेगळीं, पूण एक शेवट देवाचें राज हे फिरगोशेंत बांदपाचें. आनी ह्या पासत जोण एकल्यान आपणाक विचारची गरज, हांव ह्या देवाच्या राजा पासत कितें कोत्ता? आयज आमचे फिरगोशेन देखून आसात थोडीं बावतिजमाच्या दिसाक हांगासर आयिल्लीं, आतां मरणाच्या दिसाक येतलीं. मोदें तांकां फिरगोशेचें पडून गेलोलें ना, देवाच्या राजाचो हुस्को म्हणलोलो तांकां ना. आनी ह्या पासत तसल्या मनशांनी आपणाक विचारूंक जाय, हांवें आयज पासून कांयच करूंक ना ह्या देवाच्या राजा पासत. कितें केन्ना हांव सुरू कोत्तलो? बरें कोत्तल्याची ठिकां कोत्तलीं मनशां आसात, तांकां ओडून दवरतलीं अशें आमकां सोबना. पूण परतें जाल्यार कोत्तल्यांक पाठिंबो दिवया. म्हजे लागीं तितलें बरें जायना, पूण मातशें तरी जाता. तें करुनूच तीं वयर सरल्यांत. आमी आयज पावल मारुया आनीक फिरगोशेंत देवाचें राज, देवाचो वावर, म्हजो वावर, देवाचें राज, म्हजें राज, हांव ताचो वांगडी, ही मुडावीं स्वता आमच्या मनांत घडोवन देवाच्याच हाताक आंकवार मारये सांगाता हात दिवन हो वावर फुडें व्हरूंक आमकां सगळी खालतिकाय, सगळी उर्बा आनी अखंड भावार्थ मागुया. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमच्यो थोड्योश्यो गरजो बावार्थान आनी विस्वासान बापाच्या हातांत उबारुया. आमचो उतरांतल्यान जबाब जातलो. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती पोरचेक शिकवण दितना मारयेचे देखीन देवाच्या वावराक जिवितान सहकारी जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या सरकारान आपल्यो येवजणी मानून हाडटा तेन्ना आमकां आसलोले हक्क चिड्डून दवरिना जावंक, पूण ह्या वरवीं देवाच्या वावरान सहकार दिवंक मारयेक फुडें घालून बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या आवय बापायन आनी देव संदेशकारांनी जेजूकूच आपलो मार्गदर्शक कसो दवरून आनी जेजू भाशेन मारयेन आपल्या जिवितान देवाच्या वावराक सहकारी जाली, तेच भाशेन आमी आमच्या जिवितान जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. मोगाळ बापा, बावार्थान आनी विस्वासान आमच्यो थोड्योश्यो गरजो आमी तुज्या हातांत उबारल्यात. बावतिस्मा वरवीं आमकां दर एकल्याक तुवें विचल्यात तुज्या वावरान सहकारी जावंक. हो वावर फुडें व्हरता आसतना आमच्या वाटेर आमकां जायत्यो आडखळी येतात. घोडये मनशां घोडये जावं दुसऱ्या संदर्भा वरवीं हे सगल्यांक आडखळींक बोळान फुडें व्हरूंक आनी तुजो वावर सगल्याक परगटूंक आमकां तुजी कृपा आनी बोळ फावो कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
सुका फुला कोष्टा काटे चामगेले जिणे वाटे आटाव बाबा बेटोंक तुका उंड्यानी सोर्या वांगडा हेंचे आमी समोर पिता ते तूं मानून घे म्हूण मागता मालगोड्याच्या मासार ओगता विष्णू तुगे दोयाळ पोवना हेंचे आमी समोर पिता ते तूं मानून घे म्हूण मागता मालगोड्याच्या मासार ओगता विष्णू तुगे दोयाळ पोवना मोच्या मोगाळ बाबा भयणांदो हें मोचें आनी तुमचें बलिदान सोर पुरपेदार देवा बापाक मानता तसलेंच जाल्या पुरो म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खिरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. हे पासत ही देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतलीं परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबी मायेचे विणवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस ओदीक आमी बरोवन म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अयोशय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं वजा पावूंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागिवंत आंकवार मायेचो भोक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासणेचें गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक प्रेतुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजीं वेजमिता. सोर काळी मनशाताय कितली ओप्रेमीत तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणेचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सुरवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदुतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भोवल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत
पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गूट परगोटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमींचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागीबोन बापा, फिलीप आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखार मोड पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची खरीतपणी आयच्या दिसाक मोर्त कोफरीच्या सगळ्या जिव्या वांगड्यांक बरी भलायकी आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, भाग्यवंत धर्मदूतां, भाग्यवंत जुजेवास आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पुरवेदार बाबा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन. जेजून आपल्याच्या शिसांक मागणें शिकयलें आनी किरीतपणी ह्या मागण्या वरवीं शीस आपल्याच्या जिवितांत ओखण बाबार्थान वाडले आनी ताच्या सहकारान ह्याच मागण्याच्या सहकारान देवाचें उतर देसा देसांनी परगटूंक ते पावले. हेच मागणें आमी म्हणटा आसतना आमकांय हेच बळ आनी कृपा मागुया. दिसा दिसपट्टी येतल्या कश्टां त्रासांक फुडो करून देवाच्या वावरांत आमी सगळीं सहकारी जावंक. सगळीं बाराबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या तोरणदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक.
आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे तोरचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू वोन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. सोर पदवेदारा आनी काकलुतसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतेले पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतांव. ती कोनवाळायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाक काल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ सक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येतांव. हे पिडेचेर अभ्यास करतेल्या विद्यानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागतांव. आमच्या सरकाराक आनी भोग कोरीन भलायके अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, बागिवंत आंकवार मारयेचो उगडास करून सुर्गीचें जिवीत दितोल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मायेच्या आनी सगल्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतीपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. बाबा मुडांदो, किरीतपणी आवय बापायनो, एक ल्हानसो उगडास करता. वर्साच्या वर्साक जेन्ना आमी हांगासर
सांजे ह्या नोवेनांत भुरग्यां सांगाता वांटो घेताले हांव रोजाराचें कोंत घेवन तेरसाचें मागणें करूंक आमी उलो कोत्ताले हांव उगडास करता ही संवय आमी भितर काडल्या ती चालू दवरची आमच्या भुरग्यांच्या हातांनी हें रोजाराचें कोंत तेरसाचें कोंत आसा म्हूण तुमी पळोवचें ह्या तुमच्या कुटुंबीक तेर्स करतात तेन्ना दुसरे सुवातेर आवयांचो दीस आमी सायबीण मांयच्या जल्मा दिसा मनोवंक वेता आनी ह्या निमतान तुमकां सांगलां ते परी बेस्ट आवट ऑफ वेस्ट ही कार्यावळ आमची देव संदेशकारांक घडोवन हाडटात कितें कितें मनान दवरूंक जाय तें त्या पोस्टराचेर घातलोलें आसा आमी खेरीतपणी प्लास्टीक वापरचो न्हय म्हूण सांगलां विसरचें न्हय थर्माकोलूय आमच्यांनी वापरूंक जायना म्हूण कितेंय असलें आसा जाल्यार आमी वापरचें न्हय एनीथींग दॅट इज नॉट बायोडिग्रेडेबल आमी वापरचें न्हय आनी असल्या मनान ह्या स्पर्धांत जाता तितल्यांनी वांटो घेवचो म्हूण आमचो उलो देव बरें करूं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं सोर पुर्विदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमच्या फिरगोजेंतल्या दर एका कुटुंबाचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात देवाच्या वावराक सहकार दिवंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार